आज आमकां कायाकिंग ह्या बोटीचे सुरवात जाता, पण आमची अपेक्षा अजूनय आसा आनी ते हेल्प करपाकूय आनीक फुडें सरलेले आहा. हांव मागता जे आयज कायाकिंग बोटींग जाता हितून ह्या एक्टिविटीजान खंय तरी भर पडटली. तशें आमकां खूब सजेशनां आमी दिल्लीं आसा. बाब दीपक नार्वेकराकय खूब अटॅचमेंटान आसा. ह्या स्पॉटा बद्दल कितें करपाक जाय हेची सगळे वारंवार आमची चर्चा चालू आसता. हांगासर म्युजिकल फावंटन आसपाक जाय, मागीर स्नेक पार्क आसपाक जाय, जाल्यार आनीक अशे गोश्टी ज्यो आमच्या मनान येयल्ल्यो आसा ते प्रत्येक वेळा आमी तांकां सांगलेले आसा. आज आमकां ह्या स्थळाचेर जे आनीक डेव्हलपमेंट करपाक जाय, एक्टिविटी करपाक जाय, हितून हांव मागता आमचे सगळ्या GTDCचो स्टाफ, बाबा आरोलकर आसा, जे MD आसा, सदांच आमकां हेल्प करतात. त्यांच्या अशा सगळ्यांच्या सहकार्यामुळे हो जो पर्यटन स्थळ आहा तो आनीक खूब सुशोभीत जातलो, लोकांचे आकर्षण हांगासर जातलें. पोडाचेर सुरू जाता आनी आमकां सगळ्यांक खबर आसा की मये लेक म्हणटकच पयलीं आमी शाळेंत शिकतना म्हणजे आमची सहल जर काडत जाल्यार मये लेकार वचप. आनी एक टायम आसतालो ट्युरिस्ट जेन्ना गोंयांत येता तो मये लेकार येयल्या शिवाय रावनासलो, कारण हांगा ज्या तरेचें गार्डन तेन्ना आसतालें आनी ते बोटींग जरी ओल्ड आसलें, कारण त्या वेळाचेर ते ट्रेडिशनल बोटींग तेन्ना एक्सेप्ट आसलें. मयम लेक कसं एक आमचे गोंयचे एक नॅचरल जेम म्हणून आमी सगळे जाण वळखतात. तुमी केन्नाय पळयत जाल्यार ट्युरिस्ट जेन्ना देंवता एअरपोर्टाचेर पयलीं ते वता की बीच खंय आसा काय म्हणून. पूण आमची जी संकल्पना आसा अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टर श्री रोहन खंवटेजी की गोवा बियॉन्ड बीचीस आनी सगळे हिंटरलँडान आनी आमचे जे टुरिझम स्पॉट आसा ह्या सगळे कडेन ट्युरिस्ट पावचे. पूण तशेंच हांवें सांगलां तशें अशें जर आमी करतले जाल्यार म्हाका दिसता आमी एडिशनल एक्टिविटीज एडिशनल सर्वीस दिवपाची गरज आसा. आनी हे एडवेंचर टुरिझम म्हणून आयज आमी पयलें पावल आमी आमची कायाकिंग सुरवात करून मया लेकार आमी हे एक्टिविटी सुरवात केलेली आसा. जाणांनी आतां सांगलें की हांगा आपण बसूय परत सुरू करता, कारण मध्यंतरीच्या वेळाचेर मये बस येतालीच, मागीर ती मध्यंतरी बंद जाल्यो. पण हे सगळें येतकच ट्युरिस्टांक एक वेगळ्यो फॅसिलिटी मेळच्यो पडटा. Years, and we want to make Mayam Lake known for all the beauty it has. We were very surprised to see the beauty of this lake, and we want to show this to all the people coming to Goa, visitors, tourists, and people who live in Goa. So we want your blessings, and we would invite you to come and experience the kayaking and the nature experiences that we are about to provide, and hope to see you on the water soon. Thank you. The voice for Koi.